नारायणं नमस्कृत्य नरं चैव नरोत्तमं देवीं सरस्वतीं व्यासं ततो जयमुदीरये नष्टप्रायेषु भद्रेषु नित्यं भागवत सेवया भगवत्युत्तमश्लोके भक्त्यै भवति नैष्टिकी कृष्ण सुदेवाय देवकी नंदनाय च नन्दगोपकुमाराय गोविन्दाय नमो नमः। श्रीमद् भागवतमंतु व्रजभूमीच विषय चर्चिकेलेला आसा। धनच स्कंदांतु 15 अध्याय 9 श्लोक। श्रीशुक उवाच एवं वृंदावनं श्रीमत् कृष्ण प्रीत मना पशुन् रेमे संचारयन् अत्रे सरित्रोष सुसानुगा। श्रीशुक उवाच एवं वृंदावनं श्रीमत् कृष्ण प्रीत मना पशुन् रेमे संचारयन् अत्रे सरित्रोदः सुसानुगः। कोणाकय म्हणचे तात्पर्य स्व ये श्लोक श्रीमद् भागवतमाचे। कोणाकय इंटरेस्ट आसपण जाल्यार म्हणयात ये श्लोक। श्रीशुक उवाच माइक ऑन करून जय जय। श्रीशुक उवाच एवं वृन्दावनं श्रीमत् कृष्णाप्रीतमना पशून् रेमे संचरयन् अद्रे शरीरोदास्तु सानुग। हरि बोल। आणि कोणाकय म्हणकावा या म्हणूया प्रभुजी। यस। एवं वृंदावनं श्रीमत् कृष्ण प्रीतमना पशून् रमे संचारयन् अद्रे शरीरद्रोह सुसानुगः। हरे कृष्ण। आजी अर्थ अशेच की सुखदेव गोस्वामी सांगता आसाची पूर्ण पुरुषोत्तम कृष्ण परिपूर्ण तृप्ति जावन वृंदावना बनांतु थंयचे लोका ओटू खै गाई चोरोनु आणि गाये लोटू विंगड मृगा तंक चोरोनु पूरा तगले गोप सक्का ओटू यमुनाचे नदी गोवर्धन पर्वताचे तोगशील यमुना नदी थंय आसा म्हणून हे खंयची बॅकग्राउंड आहेत म्हळ्यार हाजी फुडें बलरामाक होगळसीता आसाची कृष्ण तुक पळोवन पळय वृंदावन तू पूरा रूप पुष्प पुरा तुक पळोवन भगून तोग देंवता आसाची तुक पळोवन नमस्कार करता आसाची
आणि पूरा तृप्ती जाऊन त्यांनी पूरा गोपा त्यांनी पुरा हसून कोरनु खेळणू असायची. ओम ज्ञानतिमिरान्धस्य ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्रीगुरुवे नमः. श्रीचैतन्यमनोभीष्टं स्थापितं येन भूतले स्वयं रूपा कदा मह्यं ददाति स्वपदान्तिकं. वन्देऽहं श्रीगुरु श्रीयुतपदकमलं श्रीगुरुं वैष्णवांश्च श्रीरूपं साग्रजातं सहगण रघुनाथान्वितं तं सजीवं साद्वैतं सावधूतं परिजनसहितं कृष्ण चैतन्य देवं श्रीराधा कृष्णपादा सहगण ललिता श्रीविशाखान्वितांश्च. हे कृष्ण करुणा सिन्धु दीनबन्धो जगत्पते गोपेश गोपिका कान्त राधा कान्त नमोस्तुते. तप्त कांचन गौरांगी राधे वृंदावनेश्वरी वृषभानुसुते देवी प्रणमामि हरिप्रिये. वाञ्छाकल्पतरुभ्यश्च कृपा सिन्धुभ्य एव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमः. जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंदा श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्त वृंद. हरे कृष्णा कृष्णा कृष्ण हरे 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 राम राम हरे हरे. हरे कृष्णा. पुनः स्वागत सगळ्यांके आजच्या सेशनांतू या दामोदर महिन्यांतू कार्तिक महिन्यांतू तुमका हृदयपूर्व स्वागत करता. गुरुल चरणारविंदांतू नमस्कार कोरनु राधा श्याम सुंदर तंक पाय पोणू अंगाचे प्रखाल कृष्ण देशाचे मूर्ती जावनशील जगन्नाथ बलदेव सुभद्रा मैया श्री राधा माधव तंगेला चरणाक नमस्कार करू. ये सेशन भागवत महिमामृत मला सेशन इस ग्रेस राधा कुंड प्रभुजी ना आशीर्वचन दिवन उद्घाटन केलेलं असलं. त्यानंतर वरिष्ठ जावनशिले इस ग्रेस विप्रसुदामा प्रभुजीना आमका त्याचे इंट्रोडक्शन दिलेलं असलं. इंट्रोडक्शन देताना त्यांनी टोटल त्याचे ओव्हरव्ह्यू दिलेलं असं. अशेंच की राधाकुंड प्रभुजीनं आमकां आदेश दिलेलो आसा पुरा भक्ता तांकां की तुम्ही श्रीमद भागवतम सूर करचे फुडें भागवत महिमामृता कसं म्हणून सांगून देऊ का संक्षेपाक तू तशी ते तांगेलो आदेश फॉलो करून आम्ही प्रयत्न करता असच की भागवत महिमामृताचे एक सनु तत्व आणि त्याची कहाणी तुमगेल मुखारी प्रस्तुत करूक. हे पुस्तक कंपाईल केलेलं सर्वसाक्षी प्रभू म्हणलेलं त्यांनी श्री राधा गोविंद मंदिरांतू दिल्लींतू असल्याची परमपूज्य गोपाल कृष्ण गोस्वामी महाराजाल शिष्य त्यांनी अति सुंदर जाऊन त्या पुस्तक त्यांनी कंपाईल केलेलं असं. तंतुल्या सुरवेरचे अध्याय ग्लोरीज ऑफ ब्रजभूमी म्हणून त्या ग्लोरीज ऑफ ब्रजभूमीच्या चर्चा करूक आजी आम्ही प्रयत्न करूया. ग्लोरीज ऑफ ब्रजभूमींतू सुरवेरी अशी सांगता असच की ताजे व्यासमुनी आमकां गोत्तास की लिटररी इन्कार्नेशन
कृष्णाला जावना सचिव तनी श्रीमद भागवतमा विषय मस्त पुराणातू सांगिल असं स्कंद पुराणांतू पद्म पुराणांतू जलेरी आजी सांगू योची चर्च करू वच्चे स्कंद पुराणांतू वैष्णव खंड तंतु चारी अध्यायांतू आयचे चर्चा विषय आम्ही करूक प्रयत्न करूया अति सुंदर जावनु एक श्लोक अंतू या पुस्तकांतू सांगता आसाची हांव ते तुमकां शेअर करूक प्रयत्न करता ये श्लोक अशी आस की श्री सच्चिदानंदाग्न स्वरूपिणे कृष्णाय चानंद सुगा विवर्षिणे विश्वोद्भव स्थान निरोध हेतवे नमो वयं भक्ति रसाप्तये निशम् श्री सच्चिदानंदाग्न स्वरूपिणे कृष्णाय शांत सुखाभिवर्षिणे विश्वोद्भवस्थान निरोध हेतवे नमो वयं भक्ति रसाप्तये निशम् कोणाके म्हणून वाशिष्ठ्याला म्हणयेत अति सुंदर जावन आशिल्ली श्लोक वैष्णव खंड स्कंद पुराणाचे म्हणून प्रभुजी येस माताजी हरे कृष्णा श्री सच्चिदानंद गहना स्वरूपिणे कृष्णाय चनांत सुखा विवर्षिणे विश्वोध भवस्थना स्थाना निरोध हेतवे नमो वयं भक्ति रसाप्तये निशाम हरे कृष्णा चूकी जला माफ करा प्रभुजी हरे कृष्णा आणि कोणाके ट्राय कर का एक पंथ प्रभुजी हांव म्हळ्यार चलता हरे बोल हरे कृष्णा हरे कृष्णा सांगेच माताजी हरे कृष्णा हाँ हाँ श्री सच्चिदानंद घन स्वरूपिणे कृष्णाय चानन सुखाभिवर्षिणे विश्वो भवस्थान निरोधात् हेतवे नमो वयं भक्तिरसाप्तये निशम् क्षमा करा कसले सुख हरे कृष्णा अंतु सांगता सच की व्यास महर्षी की आम तुमका विनयपूर्व नमस्कार करतास दंडवत प्रणाम करतास कृष्णा अखिलांड नायक जावन श्री कृष्णा तुका नमस्कार करतास तुमगेले रूप अशेस की मेघवर्ण जावन आशिल्ले तुम्ही पूरा जीव भौतिक जीवा तंका तुमगेल सुंदर दैविक जावन आशिल्ले रूपान आमगेल मन चोरी करता आसाची म्हणून तुम्हीची हे सृष्टी स्थिती आणि विनाश करता ताची स्थापन करता आसाची म्हणून हांगा व्यासमुनी सांगता आसाची हाजे चर्चे अशी वतास की श्रीला सुत गोस्वामी त्यांनी
नैमिषारण्यांतू श्रीमद भागवतम कथा सांगता आसाची तांकां शौनक मुनी तांकां लीड करता आशिल्ल्याची श्रीमद भागवतम कथा सांगूक सुत गोस्वामीन ताजे फुडे परीक्षित महाराजाक सांगतना सुखदेव गोस्वामीला तुकून श्रीमद भागवतम आयकल्लें आसा तेंच तांणी नैमिषारण्यांतू अपास ऋषी मुनी तांकां सांगून दिता आसाची तेन्ना शौनक मुनी निमगेता हे सुत गोस्वामी वज्रनाभनी परीक्षितू कसं करत आशिल्ल्याची राय जावन आशिल्लो परीक्षितू हस्तिनापुरा राय जावन आशिल्लो न्हय परीक्षितू आनी मथुराच राय जावन आशिल्लो न्हय अनिरुद्धाल पूज जावन आशिल्ले वज्रनाभ तांणी युधिष्ठिर महाराजान वैकुंठा वत्ताची कसं करता आशिल्ल्याची म्हण निमगेताची तेन्ना सुत गोस्वामी नमस्कार करून सांगता शौनक महर्षीक तेरी तांगेले मनपूर्व नमस्कार करता आनी तेशिल पुरा ऋषी तांकां नमस्कार करताची आनी सांगता युधिष्ठिर महाराजान वैकुंठाक वतना एक पंत कसं करत म्हळ्यार आमगेले परीक्षित महाराजू मथुरांतू वता मथुरा इथे वता आसा मथुरा राय जावन आशिल्ले वज्रनाभाक मेळूक वज्रनाभाक परीक्षित महाराज येत म्हणलेची भारी संतोष जाता की परीक्षित महाराज मथुरा येतास म्हणून कुठले वज्रनाभू सीधा मथुराची भायरी येवच्याक भायर सरता आउटस्कर्ट्स तागेल्या गांवाच भायरी स्वागत करूक अति संतोषारी आमकां पुरा गोत्त आसा परीक्षित महाराजू कृष्णाले अति तीव्र जावन आशिल्ली भक्तू म्हणून आनी तांगेल मन अंतू परीक्षित महाराजाला केन्नाय कृष्णाल नांव आसचें म्हणून दूर तुकून पळयतनाची वज्रनाभाक भारी संतोष जाता कुडले लागी वचून तांकां फटोवन दवरून आलिंगन करता तांकां परीक्षित महाराजाक खुशी जाता वज्रनाभालोटू कृष्णाले धर्मपत्नी पुरा आशिल्ल्याची तांकांय परीक्षित महाराजू नमस्कार करता सीधा तांकां तागेल पॅलेसा व्हरताची वज्र निमगेता आनी तुमकां स्वागत आसा परीक्षित महाराजा बसचेची तुमी स्थान ग्रहण करयाची म्हणून तेन्ना परीक्षित महाराज निमगे तांगेले की तुगेले वज्रनाभा तुगेले अन्नान तुगेले आज्यान पुरा मिगेल अन्नाक आज्याक आनी म्हाकाय मस्त कश्ट तुकून संरक्षण केला म्हूण सांगून सांगता हे आयकतना वज्रनाभ सांगता पळय तुगेल अन्नान म्हाका अस्त्रविद्या शिकयलेलो आसा ताजे मितीन हांव एक क्षत्रिय जावन आसा अशी पॉवरफुल जावन आशिल्ले क्षत्रिय जावन आसा आनी आजी हांव ह्या मथुराचे राय जावन आसा जाल्यार हांव असले एक वनांत आसा की हांगा कोणय ना कोणय हे मथुरांतू लोक ना प्रभून कोरून हे आयकतना परीक्षित महाराजाक थोडे दुःख जाता आनी कुडले शांडिल्य मुनीक आपयताची शांडिल्य मुनी म्हणल्यार नंद महाराजाले कुलाचे गुरु जावन आशिल्लो
त्यांनी आपयला लेची शांडिल्य मुनी मथुराक बाहेर सरता परीक्षित महाराज आदेश ऐकून. आणि शांडिल्य मुनी सांगता की आजी तुमका हांव व्रजभूमीचे गुणगान कसं म्हणून सांगता म्हणून. आमकां गोत्तस व्रजभूमी इतली सुंदर असकी, इतली कसं व्यापन जावन आशिल्ली जाग आस. व्रज म्हणलं अर्थ तुझी व्यापन म्हणलं सर्व व्यापन म्हणलं का व्रज म्हणताची म्हणून सांगितलं असं. आणि या तिन्ही गुणाचे परी अस सत्व रजो तमो गुणाचे वैरी असे व्रजभूमी. आणि अंगा या व्रजंतू अतींद्रिय आनंदमय जावन आशिल्ले तृप्ती मिळता. आणि सर्व प्रकाश जावन आशिल्ली जागो ये अविनाशी जागो. आणि मुक्तात्मा तांका कृष्ण परमात्माले आश्रय मेळची जागो. साक्षात परमात्मान अंगा तंगेले कौमार आणि युवत्व अंग तंगे लीली केलेलं अस या जागेंतू. तेन्ना कुडगासेवचे पुरो अति सुंदर जावन आमगेला आचार्य त्यांनी मस्त भजन बरयलेलं असं वृंदावना विषय. नरोत्तम दास ठाकूरान बेंगॉलींतू प्रार्थना म्हणलेलंतू तांगेल पुस्तकांतू अति सुंदर एक भजन म्हणलं असं. वृंदावन रम्य स्थान दिव्य चिंतामणी दाम रतन तीर मनोहर अवर्त काल राजहंस केली करे ताहे शोभे कनक कमा. नरोत्तम दास ठाकूर अशी सांगतास की ये अति सुंदर जावन आशिल्ल वृंदावन कशी आस म्हळ्यारी पुरा चिंतामणी धाम ये. चिंतामणी आणि थंय पुरा रत्न हाजेन सगळं बांधलेलं जागो मंदिर पुरा संगा. आणि थंय यमुना नदींतू चंदकोर्नु स्वान्स पुरा वचून कोर्नसाची. आणि सुंदर पुष्प भांगराचे कनकाचे कमल या यमुनांतू जत्ता. मागीर तांणी सांगता आसताची तारा मध्ये हेमा पीठ अस्तधले बेस्थित अस्तधले प्रदान का. तारा मध्ये रत्न सा बसियाचे दुई जाने श्याम संगे सुंदरी राधी का. मागीर कसं सांगता असतानी त्या कमला मध्यंतू सुवर्ण जावन आशिल्ल्या कमला मध्यंतू 8 पाकली अस. त्या 8 पाकली 8 गोपी त्यांनी अष्टसखी म्हणत असत त्यांनी. आणि ताजी मध्ये कोण अस आमगेले श्याम सुंदर आणि अति सुंदरी जावन आशिल्ल्या श्रीमती राधा राणी रत्नसिंहासनान बैसून अस म्हणून अंगा नरोत्तम दास सांगता असाची. आमको पास माग शेवया कसला सर्वसाक्षी प्रभून व्रजभूमी विषय सांगील म्हणून. या भजन मग उडगास येयले की वृंदावनाचे हे अति सुंदर वर्णन दितना त्यांनी सांगता असाची काम म्हणल्यार आश हे म्हणून. आणि या व्रजांतू कृष्णाक आशी कसं अस कृष्णाक आशी कसं अस म्हळ्यारी तागेले
गोपबाला तंकोलोटू नेला गाय यानी वस्त्र तंगेलोटू आणि गोपी तंगेलोटू लीली कोर्ची मात्र आशयश्चे आणि आमगेल पूरा आमगेल तसल भौतिक जीवा तंगेले आशित पूर्ती करूक त्यांनी तंका आप्त कामा म्हणताची आप्त कामा आम्ही एक मना करून घेऊ का वृंदावन आशील तिथलेही लिहिले या भौतिक दृष्टी तुकून आम्ही पळोच नज ताक केदनाई आम्ही दैविक जाऊन पळो का इति म्हणल्यार तीन गुणां चलोची प्रपंच सृष्टी स्थिती संहार आशिल्ले या प्रपंच देवाले आज्ञा न जल्लले ते आम्ही मना करून घेऊ का देवा लिहिले दोन्ही नमुने रस्ता म्हणून सांगितलं सांगा एक दैविक आणि दोन्हीचे भौतिक आम्ही प्रजांतो दैविक जावन आशिल्ले लिहिले चर्चे करता असाची चैतन्य महाप्रभुले अति सुंदर एक भजन असकी ब्रजभूमी विषयांतू ते बेंगॉलींत असते वय ते अशेच की दुले दुले गोराचा हरि गुण गा आसिया वृंदा नाचे गौरारा दुले दुले गोराचा हरि गुण गाय चैतन्य महाप्रभू वृंदावनांतू एतस अति सुंदर जावन आशिल्ले चंद्रमुखी जावन आशिल्ले तो गौरा चांदो कशी येतस नंचुनो कोरनो देवाले नाव काणू श्रीहरी हरी हरी म्हणून सांगून एतस म्हणतास नेक्स्ट अंतू कशी सांगतास की वृंदावन लता प्रेमे कोई हरी कथा निकुंजेर पाकी गुली हरी नाम सो कसं सांगतास वृंदावनेर दारुलता वृंदावनाचे पुरा लता झाडो पुरा मस्त तृप्ती जावन देवाले प्रेम ते त्यांनी आस्वादन करता असाची आणि पुरा जण थई आशिल वृंदावनात त्यांनी श्रीहरीले गुणगान करता असाची निकुंजेर पाकी गुली पुरा पक्षी त्यांनी ताई त्या वनात बशिले देवाल नाव करता असाची म्हणून हरी गुणा गाय म्हणून सांगता असांगा त्यांची कंचे एक जीवात्मा का वृंदावनात चमकल म्हणून जाल्यार अन्य जाल्ले म्हणाल आमकां मना करून घेवया वृंदावनांतू कृष्णाना असतना त्यांनी वृंदावनांतू मथुरांतू आणि द्वारकांत आशिल्ल्याची आणि थंय आशिल्ले मुख्य उद्देश कसो आशिल्ली की भौतिक जीवा तांकां हे प्रपंचातून मुक्ती को दिवका आणि अंग आशिल तितले राक्षसा तांकां मारून घालका भगवद्गीतेंत आमी शिकिल्ले आसा सर्व धर्मान परित्याज्य मामेकं शरणं व्रज तशीची परित्राणाय साधूनां विनाशाय चतुष्कृतां तेंचे आमी हे मना करून घेवका देवान केल्ले लिहिले साधारण लिहिले नाही म्हणाले ते पुरा दैविक जावन आशिल्ले लिहिले साधारण व्यक्तीक हे लिहिलेंतू मुखार सूचक जायना इति म्हळ्यार व्रजभूमीन जावचे आणि व्रजभूमीन त्या लिहिलेंतू भाग घेवचे जावचे देवाले परमात्माले उच्च कोटीन तशील भक्ता तांकां मात्र जावचे आणि तांगेले त्या जागेंतू
इतली गुह्य जावन आसच की ते बघता त्यांनी साधारण व्यक्तीक ते दिग्पणा पूर्ण मनारी देवाले भक्ता तांक मात्र असं लिहिले ती सुजत पळोवचें मेळटा 28th द्वापर युगांतू कृष्णान जन्म घेतिल्लो आसा हे भुंयतू प्रकट जाल्लो आसा तांणी प्रकट जाल्ली ताका हे अंग तुका आशिल्ली भौतीक जिवा तांकां मुक्ती दिवचेक आनी पुरा राक्षसा तांकां मारून तांकां पेटोवचेक ತಂಗೆಲೊಟ್ಟು ಕೃಷ್ಣಲೊಟ್ಟು ಕೃಷ್ಣಲೊಟ್ಟು बापसूल घर नाही ती ही नाही त्या धनाभिनी सोड चमकला ಕೃಷ್ಣಲೊಟ್ಟು पूरा देवी देवता त्यांनी बाहेर सरलेलं असं कृष्णा लिहिले करूक कृष्ण सांगता असच की 3 प्रकार आशिल्ले भक्ता त्यांनी कृष्णालोट लिली करू आयिल्लो आसा म्हणून एक कृष्णालोट आशिल्ले अति प्रिय जावन आशिल्ले कॉन्फिडेन्शियल एसोसिएट्स म्हणटाची कृष्णालोट तुगून तांणी दूर वचनाची दोन्हीचे कोणाक आश आस की कृष्णा लिल्यान भाग घेवचेक त्यांनी आयिल्लो आसा म्हणून सांगिल्लें आसा तिन्नीचे देवी देवता त्यांनी कृष्णा लिलेक आयिल्लो आसा ते देवी देवता तांकां पुरा कृष्णान द्वारका पेटयलेलो आसा द्वारका लिलांतू यदुवंशी कडेरी आमी पळयला की आमकां कोत्तास की यदुवंशी तांणी यदुवंश नाश जावचे आसा कृष्णान सोडून वता ह्या प्रपंचांतू तेन्ना कृष्ण म्हणटा हांव वचे फुडें म्हाका एक काम बाकी आसा ब्रह्मा तेवूय कंप्लीट करून हांव वता म्हूण सांगून कृष्णान कसं करचें ते यदुवंशी तांकां येता मान घेवन तांणी पुरा तेगेले तितले तेगेले रिलेटिव्स कोण सगळे आसत तांणी मान घेवन ह्या प्रपंचांतून सोडून वताची कितें तांणी सोडून वताची इत म्हळ्यार देवी देवता तांणी कृष्णालोटू लिल्यांत भाग घेवचें आयिल्लो आसा तांगेलें तें कार्य जाल्लेलें आसा त्या वेळार तांणी मागशी वचूंक कृष्णाला आदेश प्रकार तयार जाताची आमी हें पळोवन घेवका की सुरवेर आमी पळयलें की वज्रनाभालांनी परीक्षित महाराजाला स्वीकार कशें जाल्लें म्हणून मस्त पंता आमकांय असल मस्त अवसर मेळटा खंयचे एक भक्ता तांणी घरकड येताची वरिश्ठ जावन आशिल्ली भक्ता तांणी घरकड येताची तांकां आमी कशी स्वागत करता तांकां कशी आमी तांगेलें कार्य पळोवन घेवका तसले पुरा कृष्ण भावना अमृतांतू श्रीला प्रभुपाद स्वामीन आमकां शिकोवन दिल्लेलो आसा मस्त वरिश्ठ भक्तां मुखांतर ते आमी हांगा पळयत हे पर्टिक्युलर वज्रनाभाल आनी परीक्षित महाराजाला उलवण्यांतू हांगा शांडिल्य मुनी मुखारसून सांगतास की वज्रनाभा तूं उस्क काणका इति म्हणल्यार तुका तो दिसू पुरो हांगा कोणाय ना म्हणून तुका एक मुख्य उद्देश आयिल्लो आसा तूं हांगा आनी तूं आतां कसो करता म्हणल्यार हांगा आशिल्ले पुरा जागेक एका नांव दिवका आनी कृष्णान खंय पुरा रासलीला केल्लेलो आसा तांगेले लील केल्लेलो आसा रासलील न्हय लील केल्लेलो आसा तो शब्द दियेस म्हाका लील केल्लेलो खंय पुरा आसा ताका ते पुरा जाग सोदून काडून ताका नांव दिवका म्हणून तशीच वज्रनाभान ते पुरा जाग वचून नांव दिवचें आसा गोवर्धन त्रिगापुर मथुरा गोकुल नंदग्राम बरसाना अशी एका पुराक नांव दिवचें आसा आनी त्या गांवांतू तूं वज्रनाभू पुरा सेव करता आसता आनी थंय कुंड आनी कुंज कुंड म्हणल्यार लेक म्हणटाची आमी राधा कुंड श्याम कुंड म्हणसर पळयलेलो आसा तशी जी कुंज सन्न
फॉरेस्ट स्मॉल फॉरेस्ट व्हड रूप ना वृंदावनाचे आमकां पळोवन आसता वृंदावनाचे आमकां जाणा ताजी आस्वादन करून आसता कृष्णान आनी श्रीमती राधाराणीन थंय लील केल्लेलो आसा कृष्णाले मस्त लील हे कुंजांतू आनी हे कुंडात वगैरे जाल्लेलो आसा बगलेरी हे करताची तुका तुगेल पुरा गांवची लोकांक मस्त संतृप्ती जाता म्हणून शांडिल्य मुनी सांगता त्या पुरा सांगून जाताची वज्रनाभाक आशीर्वाद दिवन थंय तुका शांडिल्य मुनी वता वचे फुडें सांगता की वज्रनाभा तुका असल एक अवसर मेळटा की उद्धवाक कृष्णाले प्रिय जावन आशिल्ले भक्त उद्धवाले तुका कृष्णाल बगेच आशिल्ले लीले पुरा आयकुचे तुका एक अवसर मेळटा म्हणून सांगून अनुग्रह करून शांडिल्य मुनी थंय तुका वता ह्या अध्यायांतू आमकां हांगा अशी सांगिल्लें आसा शांडिल्य मुनीले वज्रनाभाल आनी परीक्षित महाराजाले चर्चे विशय अंतू आमी पळयलेरी समरी जावन कशी पळयलेरी दिसता की आमी कशी ब्रजभुमींतू आमगेले बिहेवियर कोरका आनी कितली नमुने भक्त आसाची म्हळ्यार आमी शिकिल्ले आसा कॉन्फिडेन्शियल एसोसिएट्स मागीर देवालोटू आश आशिल्ले देवाला लीलेंतू भाग घेवचे आश आशिल्ले भक्तात आनी तिनीचे देवी देवतात तशी तिनी नमुने भक्त आसा म्हळ्यार आमी हांगा पळोवन घेतला तशीच आमी पळोवन घेतला देवा लीले कंच प्रकार आसता म्हणून एक दैवीक जावन आशिल्ली लीले दुसरो भौतीक जावन आशिल्ली लीले आनी ब्रजांतू केल्लेले लीले हांकां कोणाक राक्षस तांकां मारलेले केल्लेले त्यानंतर तांगेले रासलीला केल्लेले आनी त्यानंतर तांगेले अम्मा लोटू आनम्मा लोटू माधुर्य भावांतू आशिल्ली लीले केल्लेले सख्य भावांत आशिल्ली लीले केल्लेले तशी मस्त नमुने लीले विशय श्रीमद भागवतमांतू चर्चा केल्लेलो आसा आतां आमकां दिसू पुरो की आमकां असले एक अवसर मेळनासो देवा प्रजभूमीक वचूक इतली प्रिय जावन आशिल्ली प्रजभूमींत आमकां वचूं जायनी म्हणून आमकां दिसू पुरो एक भक्ता तांकां अवसर मेळलेलो आसा थंय वताची तांकां दिसू पुरो हे स्वाभाविक आसा म्हणून साधारण जागे वरी आसा बिल्डिंग आसा दुडून येता आसाची तसल कसो स्पेशालिटी आसा आमगेले गांव आनी हे गांव कांय व्यत्यास ना देवस्थान आसा थोडे चड म्हणून दिसू पुरो जाल्यारी एकलेल मन कशें आसता म्हणल्यारी वृंदावना वतना परिपूर्ण जावन देवा लेगी सरेंडर करून वचका म्हणल्यार आमी शिकून घेवका वृंदावना वतना चैतन्य चरितामृतांतू अति सुंदर एक लील आसा त्या लीले तो सांगता आसाच की वृंदावनाक वच्चू जायनतील जणांना कसं करू जाता म्हणून श्रीला रूपा गोस्वामीना भक्तिरसामृत सिंधूंतू एक श्लोक सांगिल्लो आसा भक्तिरसामृत 1.2.295 सेव साधक रूपेण सिद्ध रूपेण चात्र ही तद्भावलिप्सुना कार्य प्रजलोका अंगशी सांगला की या ब्रजधाम जावन आशिल्ले देवीक जावन आशिल्ले जाग्यांतू एकल्याक एक भक्ता त्यांनी कृष्ण परमात्मा सेव करता म्हणून कृष्ण परमात्मा मात्र नाही थंय आशिल्ले तांगेले पुरा भक्ता त्यांनी कृष्ण परमात्माले पोट्ट आशिल्ले एसोसिएट्स आहात तांगेले सेव करता म्हणून आणि त्या भक्ता त्यांनी सेव करताना कसं करता म्हणल्यार डायरेक्ट गायडन्स कोणाला तुकून घेवका परंपरागत जावन आशिल्ले एक भक्ताल मुखांतर घेवका म्हणून श्रीला रूपा गोस्वामी सांगिल्ले श्रीला रूपा गोस्वामी
सारस्वत ब्राह्मण तुकुनु बॅकग्राऊंड आहे तुकुनु आशिल्याची त्यांनी चैतन्य महाप्रभूला आदेश प्रकार त्यांनी सनातन गोस्वामीना ब्रजभूमी वचूनु वज्रनाभांते सोतून कळल जाग पूरा दिसना जलल वळारी चैतन्य महाप्रभूला आदेशान पूरा उपास वचूनु देवा लील केलेलं जागो शोधून काढलेलं असं आणि आमक पुरा असं एक अवसर दिलेलं असं वृंदावन वचून त्या राधाकुंड श्यामकुंडाल सेव मागिरी राधा दामोदर मंदिरा वचून देवाल सेव करूक महावन वचूक कुंजा वचूक ते पुरा हंगेल कृपामिती नमक मिळालं या श्लोकांतू त्यांनी सांगता असच की या ब्रजभूमी सेव करचे आदेश कृष्ण आले तंगेल गुरु परंपरा तुकुन येईल तंगेला फुटस्टेप सर्वचून अशील आदेश पूरा जनाक बाधक म्हणून तो व्यक्ती साधना स्टेज अंतू असो सिद्ध पुरुष जाऊन असो दोघा काही ते बाधक असं म्हणून आम्ही लेख पुरवाची आम्ही आता होड बघ तुझ्याला आमक या बाधक ना कोणाला आदेश ऐकूचे का म्हणून ना म्हणजे लेख पुरा आवत नव्हेत नव्हे मग कसले करत नका आता मग यासड बाधक नाही नव्हे मग कसं करू असं हा पुरात शिक्त मात्र री रूपा गोस्वामी कसं सांगता असं तो साधना भक्त जेवो ना म्हणजे सिद्ध पुरुष जेवो देवाला पुरा अति तीव्र जाऊन देवाल भक्त कोरणशील व्यक्ती जेवो दोघा काही हे आदेश बाधक असं आणि या आदेश ऐकताना आमक दिसता की आमक वृंदावन वचू जाहिनातले आमगेले जीवन सार्थक नाही व्हावा म्हणून त्यांना चैतन्य चरितामृतात सांगितलं असं चैतन्य चरितामृत अंतू मध्यलीला अंतू एका अध्याय अंतू 156 to 159 श्लोक अंतू कृष्णराज कविराज गोस्वामी अशी सांगता असं चैतन्य महाप्रभू लोटो एक एसोसिएट आशिल्ल्या तांगेलें नाव आशिल्लें श्री नरसिंहानंद ब्रह्मचारी तांका एक पंत ऐकत असत की चैतन्य महाप्रभू काशस की चमकुनु बांग्लादेशातून बंगाळातून वृंदावना वचका म्हणून त्यांना नरसिंहानंद ब्रह्मचारी की कसले ना साधारण ब्रह्मचारी तो देवाल नाव केदनाय करता चैतन्य महाप्रभूले अनुग्रह केदनाय असताले त्यांनी मन अंतू देवा कतिरी कनाय नाटशाला तुकुनु वृंदावना वचूक अति सुंदर जावन आशिल्ले एक रोड तांणी करताची त्या रोड आरी करतना आमकां दिसू पुरो ताणे दुड्ड नतिली आणि रोड कशी बांधल्या बा ताणे तागेल्या शरीरान बांधिल नाही या रोड देवा वच कतिरी चैतन्य महाप्रभू वच कतिरी मन अंतू संकल्प घेत की तो की मन अंतू आशी करत की देवाक वच्ची कतिरी चैतन्य महाप्रभू वच्ची कतिरी वृंदावन वच्ची कतिरी असले अति सुंदर जावन आशिल्ले एक रोडाव बांधून घालता त्या रोडाचे दोन्ही भागांतूय रत्न आणि पुरा नमुन्याचे फूल फापुडत तो देवा काय जावचे नज बंगालातून देवान चमकून वताना तेता हेता पळयताना रत्न दिसू का आणि फुल दिसू का फूल तवे कशी फूल घाला ते फुल्ला तुकुन देंटू कळला इथे आम्ही देंटू काढचे देवा पक्कन त्या रोस जेव घालताना ताजे तोंड कसं म्हणचे बा कंठ लागले री म्हणून सांगून ताचे देंट काढू देवाक अर्पित करतास आणि दोन जागेरी अति सुंदर वृक्ष बकुलाचे मध्य अंतू वत्ताना देवाक चैतन्य महाप्रभू का तृप्ती जेवच कती तकला शाख जानेतली तशी जेव तकला सुंदर वातावरण येवच कतिरी सानू सानू कुंड केलेलं असं नावचे कोरूक
तांकां रेस्ट काडूका म्हणून. आनी ताजे स्टेप्स कशे आसा म्हणल्यार वज्रान आनी भांगराच अशी स्टेप्स उदका देंवतना उदका पांय दवरतनाची अशी दिसता की हा भारी तृप्ती जाल्ल्या म्हणून दिसता. आनी तेतून चंद वार तृप्ती शीतळ जावन अशी वार येता आसा. आनी पक्षी त्यांनी चिप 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 क्विक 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 आनी कोण पद म्हणटा आसाची असं लेख सुंदर रोड आणि मनान केलेलं आसा. निकेले चैतन्य महाप्रभू वृंदावन वता आसता कृष्णा लेगी तांकां हे भक्ता तांकां आज्जे के होड म्हाका कोरका म्हण आश आशिल्ले जाल्यार हांव मनान तितली लायक केल्ला. चैतन्य महाप्रभू के कळटा की निगेल्या भक्तान श्री नरसिंहानंद ब्रह्मचारीन तागेल्या मनान तूं म्हाका इतली व्हड स्वागत करता आसा वृंदावना वचे खातीर अरेंजमेंट करता आसा ते हांव स्वीकार करता. तांणी स्वीकार करताची आमी तूं मना कोरून घेवका. शिला प्रभुपाद स्वामीन सांगू आसा एक व्यक्तीन मनान संपूर्ण जावन देवाला नाव काणू हे देवा हांव तुगेलो, हे जनार्दना तू भावग्राही आसा, हांव कसं मना लेखता म्हणून तू पुरा गोत्तस देवा. मिगेल मन कसं आसा म्हणून तू गोत्तस देवा. हांव भायर दाखोवन दिवचें जायना म्हाका म्हूण सांगून प्रार्थना केलेरी देव आमगेल हात दवरून आमकां भक्तीन मुखार मुखार व्हरूंक प्रयत्न करता. ते आमी आमकां भौतीक जावन कोरका म्हणून ना एक पंथा जाल्यारी आमी ते करचे आमगेल अनुकूल आसा आमकां ते करचे खातीर. नरसिंहानंद ब्रह्मचारी वर न्हयना आमी आमकां ते अनुकूल आसतना थोडे आमी दान कर्म पुरा करताची जाल्यारी आमी जप करतना आसता पळय देवाले देवा तूं मिगेलो हांव तुगेल मात्र तुगेल खातीर मात्र देवा हांव जप करता आसा. तूं म्हाका केन्नाय रक्षण कोरका म्हूण सांगून प्रार्थना करून आमी जप करतना हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे. हांगा आमकां मना कळटा की देवाले कशी आमी व्रजभुमी तुकून वच्चू जायनातलेरी एक जागो आमी रावची कडेनाची व्रजभुमी जाता म्हूण शिला प्रभुपाद स्वामीन सांगिल्लें आसा. कडेर एक श्लोक सांगून रूपा गोस्वामीले उपदेशामृताचे 8 श्लोक आसा तांतू व्रजभूमी विषय सांगता आसाची ते श्लोक सांगून हांव आयचे सेशनाक विराम दिवचे प्रयत्न करता. हे श्लोक अशे आसा की तन्नाम रूप चरितादिषु कीर्तनानो स्मृत्यो क्रमेण रसनामासि नियोज्य तिष्ठान् व्रजे तद् अनुरागी जनानुगामी कालं नयेद किलमिति उपदेशसारम्. अंग कसं कर सांगता असं शिला रूपा गोस्वामी तन्नाम रूप चरितादिषु कीर्तनानो कृष्ण परमात्माले रूप नाव आणि चरित्र केदनाय 24 hours सदैव आम्ही उडगास कोरनु स्मरण कोरनु आमगेल जीवनांतू हाडूका. त्या देवाले दिव्य रूप त्या देवा लीले त्या देवाले चंदाई आमगेले जिब्बेरी आणि मनांतू केदनाय आसूका. आम कशी दिसूका की आम्ही केदनाय या भौतिक जगतांत आयला जाल्यारी ब्रजभूमींत आसची. त्या ब्रजभूमींत आम्ही कशी आसचे कृष्णाल भक्तांक केले
गायडन्स आर्यानी तंगेला एसोसिएशन आरी कृष्ण नाम नमक दिसु पोरो यह प्रपंच सोन चमकला अप्रकट जल्ला जलेरी तंगेल बघता तन्यसा श्रीला प्रभुपाद स्वाम्यानं तंगेल तितले बघता तंका अशी एम्पावर केला की तंगेले मुखारविंदातुकुनु श्रीमद भागवतम आमका ऐकूचे अवसर मिळतं असं तंगेल शिष्या मुखांतर तंगेल ग्रँड शिष्या मुखांतर आमका कृष्ण भावनामृतांतू केदनाय सेंटर आदवरन सचतनी पूरा त्या वरिष्ठ भक्ताले चरणारा बिंदांतू नमस्कार कोरनु आयचे सेशनाका अविराम दिवचे प्रयत्न करता हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम राम कसलंय चुकी जाला म्हणजे री म्हाका माफ कोरका मस्त वरिष्ठ भक्ता त्यांनी असाची रजभूमी विषयांतू तांकां मस्त गोत्तासू आसा जाल्यार हांव प्रयत्न केलेलो आसा की ह्या पुस्तकांतू कितली सांगला ताजे अशीची कोंकणीन सांगूक प्रयत्न केलेलो आसा वांछा कल्पतरुभ्यश्च कृपा सिंधुभ्य एव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो अनंत कोटि वैष्णव वृंद की जय दामोदर भगवान की जय कार्तिक महोत्सव की जय समवेद भक्त वृंद की जय हरे कृष्ण हरे कृष्ण प्रभुजी आयचे टॉपिक ग्लोरीज ऑफ ब्रजभूमी हाजे प्रभुजीन भारी चंदकोनु सुंदर रूपार आमका कंप्लीट ब्रज भूमीचे एक संसान म्हाका सांगचे इतले चंदकोन येना प्रभुजीन तितले चंदकोन सांगला कशी ते पक्षी आणि भोंवत आशिल्लीची यमुना नदीरी हंस पवंत आशिल्ले आणि सकड रूख पक्षी सकड कृष्ण परमात्मालेची गुणगान करत आशिल्लीची आणि वज्रभानु आणि परीक्षित महाराजाले थ्रू स्टोरी थ्रू आमकां तांणी चंद्रकोनो ब्रजभूमी विषय मस्त सकट सांगला आणि कशी ते तीन गुणा कशी वैर आसाची आणि साक्षात परमात्माले लील आणि जावची जागो आणि तशीची त्यांनी सांगले की इवन ते वृंदावन वच्चे जायनी जाल्यार सुनीत मनांतूची लेखून कितले चंद एक विवरण दिला त्यांनी भारी चंद कोण तुम्ही सांगला हांव सांगता मस्तू साना विषय जात असते क्षम करा प्रभुजी आणि कोणाक कसले प्रश्न असले रे निमगो वेता वज्रनाभ वज्र कोणाक कसले प्रश्न असला हांव अनाउन्समेंट करीत नमस्कारो हांव व्हिडिओ ऑन करना हांव म्हळ्यार म्हाका सब जायना तशी नमस्कारो प्रभुजी दंडवत प्रणाम आपको हरे कृष्ण हांव मालती किणी म्हणले तसं म्हाका हे ते ग्लोरीज ऑफ ते रजभूमीचे पळय ते कन्नडान बूक की पळयत माताजी आस म्हणजे जाल्यार सांगता काही असल्या म्हाका ताजे नांव पुरा हे दिवक आशिल्ले म्हळ्यार काही कशी ते आस म्हणून म्हळ्यार म्हाका ते गोतना ಕೆಲವು केस अन्न बुक्स वादला हांवें व्हॉट जो बुक म्हण जाय आशिल्ली म्हाका कोणाले की निमगोन पळयत माताजी आनी सांगता तुमकां जायत ओके ओके अनेक विषय कसं म्हणणार ते भौतिक विषय म्हणला पळय आता गीतेन सांगला ना कसं म्हणणार परित्राणाय साधूनाम विनाशाय च दुष्कृताम त्या मिती साधू जनाक हे करूक कृष्णाले हे नाही ते भौतिक म्हणले ते वर्ड मग ते ಸ್ವಲ್ಪ कशी म्हणू अर्थ जाय न्ही
या प्रपंचांत असते पुरा भौतिक माताजी वय या- भौतिकाची वय भौतिक विषयांतूची तंतू कोण देवालय चढ हे असं म्हणारी त्यांनी आता तंतूय सांगला मग योगी नाम ताण सांगला कृष्णान तांक उद्धार करू की पुरा उद्धार जत्ता म्हणाले हे ना म्हणारी तिथली ना मनाचे पावील जन तो मस्त आत्मा जाऊन घेत ना तागेले तो ह्या करता पुरा भौतिक उद्धार म्हणाले त्या मग ಸ್ವಲ್ಪ कशी म्हणू अर्थ जाईन तिथल्याशी आता भगवद्गीतेन तू सांगितलंस ना बहुनाम जन्मनाम ते ज्ञानवान प्रपद्यते तू सांगतस की मस्त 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 लोकांतू एकलं मात्र भक्त जावन असता तशी वय पूरा जण या प्रपंच आईल जण भक्त जावन असनाची जाल्यारी प्रयत्न करता असच की आम्ही पुरा या प्रपंचात असेल तिथलंही गोलोक वृंदावनातून आईल जीव आमका आमका आमगेले म्हणाल जाय आम्ही कृष्ण नाका आमका एन्जॉय करका म्हणून सांगून आम्ही आईलच या प्रपंचांत त्यांना ताची खातीर असेल स्वातंत्र्य देवान दिल्लेलं असा जाल्यारी स्वातंत्र्य दिल्लेलं तू त्यांनी सांगता असायची त्या फ्री विल आम्ही खंयचे यूज करका म्हणाला आम्ही डिसाइड करचे त्या खंयचे भक्ताल मुखांतर आमची कष्ट येत म्हळ्यार आम्ही ताची भारी स्पीड आरवताची खंयचे एक भक्ताना घरकड आयले तांकां सेव केल्ले म्हणताना तांगेले त्या भक्ती सेवेन तो तांगेले स्पीड चढता ताची खातीर श्रीला प्रभुपाद स्वामीन चैतन्य महाप्रभून संकीर्तन यज्ञ केलेले पुरा घरा घरा वचून कृष्णाल नाव काडयाची म्हणून कोणा त्या भाग्य मेळली मेळचे अवसर ना तांकां ताय भागी कोण दिलेलो आसा आम्ही गावान पुरा पळोवचे पुरोची की देव उत्सवा वळारी देव भायर येता देवानी ते भायर येवचे तागेल्या मंदिरात कोणाकय भितर येवचे जायनी म्हण जाल्यारी त्या व्यक्ती मिगेल सेव एटलिस्ट म्हाका पळोवची आणि त्या मिगेल्या कृपा तांगेल वयर पोडो म्हण सांगून देव अनुग्रह करचे खातीर भायर येता आसा ताचे खातीर त्या रथयात्रा जगन्नाथ रथयात्रा आम्ही रथ उत्सव पुरा करचे त्यांचे भौतिक आशिल्ल्यान तांगेले मुख्य उद्देश सेव करचे आणि देवालय मागशी वचचे ते कितले टाइम आमी एक्सटेंड करताची म्हणल्यार ते जीव आहोंदून आसा देवाल कार्य केलेले उगी वचू पुरोची ना म्हणजे मस्त येवन इंतू उपास जनन मरण चक्रांतू घुवन लेट जेवचे पुरोची वय ते सत्संगत्व नित्संगत्वम ते वय मग ते मात ಸ್ವಲ್ಪ कळणी आशिल्ले तितलेची ओके प्रभुजी भारी चंद कोण सांगला मात्र भारी लायक जाले हांव लास्ट जॉइन जालेली हरे कृष्ण माताजी हरे Thank कृष्ण you. हरे कृष्ण कोणाकय वरिष्ठ भक्ता तांकां कसले ऍड करता जाल्यार करूं येता आणि कोणाक कसले प्रश्न की नाही जाल्यार प्रभुजीन सांगेल वरी कसले ऍड करू असल्यार ऍड करीत अनाउन्समेंट करीत प्रभुजी येस माताजी हरे कृष्ण थँक यू व्हेरी मच अनाउन्समेंट करता इंडियन टाइम 9:30 सकाळचे बाल उत्सव क्लास आसा प्रेयर्स ऑफ वृत्रसुर फ्रॉम श्रीमद भागवतम भगवत महिमामृता एव्हरी मंडे वेनसडे आणि फ्रायडेस आसाची दामोदर आरती 8:15 आणि 8:30 भागवत महिमामृत आसा शुक्रारा या 3 नोव्हेंबर आसा तांतू स्पीकर आसाची हर ग्रेस ब्रजगोपी माताजी आणि होस्ट करच्या कोणाक इंटरेस्ट असल्यारे त्यांनी रश्मी भट माताजी का एक श्रीमती भारती पै माताजी का नाव देविता तशीच 9th नोव्हेंबर थर्सडे गुरुवारा राम एकादशी आसा संपूर्ण भगवद्गीते पारायण आसा तांकां श्लोक कोणा नाव दिवचे असल्यारी त्यांनी श्रीमती भारती पै माताजी विद्या पै माताजी आणि माया नायक माताजी हांकां नाव देविता
आयचे सेशनाक भाग घेतील सगळ्यांक सकळ वैष्णव दंडवत प्रणाम करता आणि म्हाका अवकाश दिल्याक प्रभुजीक मस्त आभार आस प्रभुजी. तशीची भागवत पुराण कोंकणी सेरवून सगळ्यांक आतांगेले कृष्णा कॉन्शियस जर्नी निरंतर चलका म्हणून मागता. असले उलयताना चुकी जावन असल्यार क्षम करता. आता नरसिंह आरती सांगता. उग्रं वीरं महाविष्णुं ज्वलन्तं सर्वतोमुखं नरसिंहं विष्णुं भद्रं मृत्युं नमामहे. ॐ नमस्ते नरसिंहाय नमस्ते नरसिंहाय प्रह्लादलाददायिने हिरण्यकशिपूर्वक्षः शीलटङ्कानकालाये इतो नरसिंह परतो नरसिंह इतो नरसिंह परतो नरसिंह यतो यतो यामि ततो नरसिंह यतो यतो यामि ततो नरसिंह बाहे नरसिंह हृदये नरसिंह नरसिंहदिं शरणं प्रपदे तव करकमलवरेणकाम् अद्भुतसिद्धा दालिका हिरण्यकशिपूतनुभृङ्गम् केशवधृता नरहरिरूपा जय जगदीश हरे जय जगदीश हरे जय जगदीश हरे जय नरसिंहदेव जय नरसिंहदेव जय नरसिंहदेव जय प्रह्लाद महाराज जय प्रह्लाद महाराज जय प्रह्लाद महाराज जय जय प्रभुपाद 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 जय जय प्रभुपाद. वाञ्छाकल्पतरुभ्यश्च कृपा सिन्धुभ्य एव च